जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. कितें म्हणटा दर्यांतली मास्ती पर्यंत डान्स जाता. आमच्या गांवांत आतां तडीर मास्ती आनी काय येना म्हळ्यार उदक उण जालां. नॅचरली हें ग्लोबल हीट जावन उदकांत ती मास्ती रावूंक शकना. ह्यो संगती आसात त्या वळांत तोडांत कितल्यो मास्त्यो आसल्यो पयलीं. आतां एकच एक ना. हें कोंदा पापा कन्नडान म्हणटात कोंदा पापा तिंदू परिहार. जें कितें आमी करता तेचें कर्म खावंक मेळटा. मग मुखार या. मुखार कितें म्हणटा आतां थंय ताका तकलें नांव दिलां याजका विरोध म्हणून. आतां याजक म्हणल्यार बरो कोण याजक? ह्या सवालाक जापसो दिजे. हर एकली आमी हांगा आसची याजकां उडास दवरा. इट इज अ कॉमन प्रिस्टहूड. तुज्या कुटुंबाक पवित्रपणांत व्हरूंक तुका देवान याजकपण दिलां. आवय याजक बापूय याजक आनी कोणा थोड्या जाणांक समर्पीत जिणेत्यांक सेवेचें याजकपण दिलां. इट इज कॉल्ड मिनिस्टेरियल प्रिस्टहूड. तुमचें सगळ्यांचें कॉमन प्रिस्टहूड. देखून देव तुमकां गुन्यांव लायते आसा. कितें म्हणटा कोणा एकल्याची सूख दाखोवन दिवंक ना. तुजी भुरगीं तुजी न्हय, भुरगीं देवाची. उडास दवरिचय. देखून गोंयांत कारवारांत काले म्हणलें कळीत ना पूण आमच्या मंगळूरच्या त्या कोंकण कार्यावळीचेर एक भोव अपुरबायची संस्कृती आसा. भुरग्याक वॉल लायतना आवय वॉल लायल्या उपरांत आल्तारी मुखार सोड न्हू ती चलता. आतां कारां बसां आसात, रिक्षा आसात. पयलीं रिक्षा नातुल्यो. आवयन 2 किलोमिटर 3 किलोमिटर त्या भुरग्याक उखोल नाडचें आसलें. त्या 2 किलोमिटर उखोल नाटल्याक आवयक त्या भुरग्याक परतून उखोल व्हरूंक जायना. कित्या पासत उखोल व्हरना? हे देवा हें भुरगें तुजें, तुवें म्हाका दिल्लें, तुज्या पांयां ताळा परतून समर्पितां. हें तुजें पूण परतून तूं म्हाका दिशी जाल्यार म्हज्या हातान दिशी जाल्यार ह्या भुरग्याक तुज्या योजना प्रमाणे चलयता. वॉट ए ब्युटिफूल इमेजरी. कल एक अर्थाभरीत एक संस्कृती. मागीर कुमाद्रगी ह्या आजीगी येवन त्या भुरग्याक कोलोवन परतून आवयक दिता. यू सी. देखून हर एकल्याची कोणा एकल्याची देखून भुरग्यान सूख केल्या वेळार फॅमिली विशयान मागीर उपरांत नियाळ करया आमी. पूण ह्या अंताचेर कोणा एका भुरग्यान सूख केल्ल्या वेळार ती सूख ती दिवंक आसा. तुज्या भुरग्याक हजारांनी फ्रेंड्स आसूं दीत पूण एकच बापूय आनी एकच आवय. समजलें म्हणजे चिंता. देखून यू कॅनॉट एक्ट लायक ए फ्रेंड. कालय केल्यार ओके पुता जायना. सूख जाल्ल्या वेळार पुता हें सूख हें सारकें न्हय, हें समान हें देवाच्या उपादेसा विरोध येता पुता सांगाचें पडटा. इट हॅज टू बी. नाल्यार फाल्यां ती आवय बापाय गुन्यांवकार करूंक आसात. म्हज्या मम्मीन म्हाका सांगोना हें, म्हज्या डॅडीन म्हाका सांगोना. देखून व्हडली एक जबाबदारी आसा. फाटल्या दिसांनी ल्हानसो एक व्हिडियो एक 2 मिनटाचो. ताच्या घरांत सदांय चिरक्याक दुसरें कूड आसा. चिरक्यान ल्हान चिरको न्हिदोंक घेवच्या परस पयलें चिरक्यान बरें करून दोळे धांपून हात जोडून मागणें करचें. आनी थंयसर चिरको मागणें करता आसा. हे देवा म्हाका म्हज्या डॅडी बरीच तूं कर म्हूण सांगून मागोन चिरको सल्लो न्हिदोंक गेलो. चिरको गेल्या उपरांत बापूय लो ताच्या कुडाक गेलो आनी डिंपेर पडून बापूय म्हणटा हे देवा म्हाका वायट संवय आसात, म्हाका घडयेन राग येता, कुटुंबांत म्हजी जबाबदारी हांवें करूं ना, वायट संवयो मस्त आसात आनी चिरको आज मागते आसा देवा म्हाका म्हज्या डॅडी बरी कर. हे देवा ताणें मागलें तें करनाका पूण तो कितें आश येता पळय म्हजो डॅडी कशें जायजें म्हूण हो दिंपेर पडून रोडोवन मागते आसा. म्हाका विशेश ल्हानसो व्हिडियो बट व्हेरी डीप मॅसेज. आमची भुरगीं आमकां पळोवन शिकतात. सबार पोटी आमी कितें सांगलां तीं करतात की ना गी कळीत ना पूण आमी कितें केलां पळय तें तीं करतात. दे लूक. देखून तें आनी तुमी पिक्चर पळयलां आसतलें बापूय आनी पूत कैंगे कडेन एका स्लिपरी जाग्यार चलचें. पावस येवन मस्त केद जाल्या आनी बापूय म्हणटा पुताक म्हणटा पुता सत्राय कर रे निसरता रे हांगा सत्राय कर रे. देखून चिरको म्हणटा ना डॅडी हांव तुज्या पांयांचेरच पांय दवरून येते आसा. म्हळ्यार बापायच्या पांयांची आजची पडल्या थंय
हांव तुज्या पांयांचेरच मॅटांचेरच मॅटान दवरून येते आसा. दीज आर नॉट सिंपल थिंग्स. देर इज अ मॅसेज. देखून आमी व्हडां घरा कितें करता तें सगळें आमचीं भुरगीं पळयतात. आनी कांय पडे तुमी नातल्या वेळार तीं तेंय करतात उडास दवराक. तेंय तीं करतात. देखून सत्राय करूंक जाय. देखून समजलें तुमकां जो आसो पळयतना तें कळटा. ओके, कम बॅक. देखून बगार ह्या जाका तुजेर हांव आरोप लायतां. दिसाच्या उजवाडान तूं आदलोवन पडटलोय आनी आतां उपरांत सोवी वळून. होसेया chapter 4 verse 6 ही एक वळ तुमी मोतींत कसंय जे मोगाच्यान खाली बरोवन दवरचें न्ही, मोतींत वसा जाय. गिन्यानाच्या आभावाक लागून मुजे परचेचो नास जाते आसा. तुवेंच गिन्यानाचो तिरास्कार केलाय. तुका म्हज्या यासकपणांतलो काडून हांव तुजो तिरास्कार करतलो. तुज्या देवाची शिकोवन तूं विसरलाय. तुमकां आनी म्हाका सगळ्यांकी कठीण उतरांय. गिन्यानाच्या अभावाक लागून मोगाच्यान एक यासक जावन म्हाका लांब तरबेती दिल्या. म्हजे पासत म्हज्या देसिजीन मस्त खर्च केला. म्हज्या गोडी बापान म्हजे पासत मस्त वावंट केल्या. म्हाका शिकपा खातीर धाडला. हें म्हजें काम हें हांवें बरें करन नियाळ तयाराय करन एक बरें शर्माव देवाच्या उतराचेर नियाळ दी जाय जाल्यार देव म्हाका कोणी आवकार करतलो. म्हाका चिल्लरायन काणकोसो ना. तशेंच तुमकांय तशेंच देवान तुमकां लग्नाचो सक्रामेंत दिलो. तुमच्या कुटुंबाचे लग्नाच्या मोगाचो संकेत जावन भुरग्यांचें देणें दिलें. त्या भुरग्यांक तुमी वागोवंक आसा. त्या भुरग्यांक देवाच्यो वाटो शिकोवंक आसात. देवाच्या वाटेन तांकां चलोवंक आसा जाल्यार देव गुणे आवकार करतलो. देखून हे एक वासाक मोगाच्यान तुमी घरा वचून केदाळा तुमकां वेळ मेळटा परतून आनी परतून वासा. आनी जायत्यो संगती आमकां नियाळ करूंक आसात. आज फकत इट्स लायक एन इंट्रोडक्शन. होसेया प्रवादेचें ग्रंथ 4थो अध्याय वळ 1 ते 6 म्हणसर आमी आज पळयलें. तुमी तुमच्या जिवितांत तुमचें कर्म घेया. जिवीत बदलच्यांत आतां कसलें गिन्यान जाय जाय ह्या मागीर पळोवया आमी. कसलें गिन्यान आमकां जाय जाय. देवा विशांत गिन्यान जाय जाय. ह्या संवसारा विशांत गिन्यान जाय जाय. एकामेका विशांत गिन्यान जाय जाय. आमचेच विशांत गिन्यान जाय जाय. हू वी आर. आमी कोण. देव कोण. आमचे शेजारी कोण. हे नेचर ही प्रकृती हें देवान रचलें. हाच्या विशांत आमकां गिन्यान जाय जाय न्ही गे. गिन्यान ना जाल्यार आमी नास जाता. आमी नास करता. आनी देव हें सोंसो ना मोगाच्यान. देवान रचलें हर एकी देवान तें रचलें. देखून मुखार आमी पळय आमी उत्पत्ती ग्रंथान मागीर नियाळ करूंक आसा. देवान रचलें हर एकी आमी सांबाळूंक आसा. कितेंच आमी पाड करूंक ना. वायट जावंक ना. एक घडीभर मावून रावया. परतून आमचो नियाळ करूंक आसा. आमी उबे रावया. बरें कर. एक पटी एक निट्ट उबे रावन गट्टे थाळयो पेटया म्हळ्यार गट्टे थाळयो पेटा. रावया रावया. जर तर थाळयो पेटतना तुजे हात दुखानान जाल्यार तुवें थाळयो पेटच्यो बेश्टे. हात दुखा जाय. आमच्यो शिरो पुरो एक्टिवेट जाय जाय. देखून घट्ट थाळयो पेटया म्हळ्यार हात वयर कर. निट्ट वयर कर. आतां परतून सकयल. आतां हात फाटीं कर. वचनात फाट घासिनासतना काय खंयचो काळ जालो कोणना. मोगाच्यान ल्हान आसतना ती भुरगीं पळया तुमी तांकां धरणीर तेल आनी पुसून दवरल्या कुठे तांचे पांय ओडून व्हडल्या बोडतोणान घालतात. आतां कांय कश्टांनी एक हात एक तोंडाक येतात. पांय कांय 4 जाणांनी ओडून तोंडान घालीचे कोण ना. यू सी हाऊ स्टीप वी हॅव बिकम. ती फ्लेक्सिबिलिटी खंय गेली. मुखार जाय जाल्यार पाट्ट्यांनी वचचे न्ही. फाट घासीचे न्ही आमी. मोगाच्यान मावून रावया. आज आमी गायलेल्या गिता प्रमाणेंत तुमी मुकल्या दिसांनी पवित्र पुस्तकांत असलेच संगती खंय आसा तुमी सोदून काडी जाय. पेद्रून म्हणली उतरां ह्याच लायनीर आसा. सोमी आमी कोणासर शिनवेचें. तुजे लागीं मात्र आसात उतरां सासणीक जिविताचीं.
जो आमचो 6वो अध्याय ओळ 60 आनी 9. Whom shall we go? You have the words of eternal life. सोम्या तूंच आमचो आसरो, तूं आमचो भरवसो, तूं आमचें बोळ, तूं आमची सकत, तूं आमकां पिडेक वोकात. हींच ती उतरां परत आनी परत आमच्या तोंडांत येवं दीत. एका नमनेचो नवो जीव आमकां मेळटा, नवें धैर्य, नवो भरवसो मेळटा. त्याच सुमयांची ते आमी समजून घेवंक थोडीं उतरां पवित्र पुस्तकांत ते आयकुया. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1. संवसाराचें रसन. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें. निमाण्यो वळी आयकुया पयल्या अध्यायांतल्यो. देवान मनशाक आपल्या सारक्यासो रचलो. देवाच्या सारक्यासो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्रीकन ताणें रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जी येतल्या सर्व मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वी वयलीं सर्व बीं दितलीं झाडां आनी बियो आसल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर्व रानवट मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणेर सरतल्या जिवदाळींक, जिवाचो स्वास असल्या सर्व प्राणयांक आनी सर्व जिन्साचें तण आनी झाडां खाणा खातीर दितां. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें आनी ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, 6वो दीस. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. आमी बसया. मोगाच्यानो पवित्र बायबलांत सुरूचे 11 अध्याय ताचे आमकां केदाळा सांगलें म्हणल्याची तारीख मेळना. ताका चरित्र, पुर्विली चरित्रां म्हणटात. पूण एक उद्देश थंयसर स्पश्ट आसा. मोइसे लोकांक साद्या उतरांनी सांगता की जें कितें आमकां दिसता आनी जें कितें दिसना, हें सगळें दिसनांतल्या देवान रचलां. सगळ्याचो रचणार देव. दीस इज द फावंडेशन. हातूंत आमी सुकल्या जाल्यार आमची मेटां कैंगे कडेन सुकतात. सगळ्याचो रचणार देव, ताणें रचलां. आनी तो मात्र आमच्या जिविताक एक बरो अर्थ येता. व्हड्या भक्तीपणान, व्हड्या कलत्यापणान आमकां दिल्ले 4 दीस ह्या संवसारांत बऱ्यान जियोंक जाता. देखून आरंभार देवान कितें पुराय रचलें आमी पळयलें. आकार नातलो थंय थोड्यो संगती मात्र उल्लेख करता. उपरांत तुमी वाचचें, अर्थ करचे प्रयत्न तुमी करचें. थंयसर देवान रचलें. पृथ्वी निराकार आसली, काळोख आसलो. आनी कितें म्हणटा, ओळ 2 म्हणटा. आनी दैवीक वारें उदकाचेर वळतालें. दैवीक वारें म्हळ्यार देवाचो पवित्र आत्मो. तिसरो जाल. हांगा एक आमकां आमच्या जिविताक लागू करून पळोवंक. जर तर म्हज्या जिवितांत एक शिस्त ना, एक भक्त ना, एक डिसिप्लीन ना, कितें घालें उणें आसा, देखून आमी मागा जाय. मनशा जिवितांत 2 संगती बारी गरजेच्यो मोगाच्यान. एक मनशा थंय भक्त आसा जाय, दुसरी मनशा थंय शिस्त आसा जाय. ह्यो 2 संगती आसल्यार मनीस जिवितांत कशेंय वयर येता.